नमस्कार. जनतेच्या समोर आम्ही ह्याच खातीर आयल्या की तुमकां याद करून दिवपा खातीर. ह्या मनशाक तुम्ही वळखता आसतले आनी ह्या मनशाक वळखतना ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो तुम्ही पळयला आसतल्यो आनी त्याच बरोबर ही ज्यो गाडयो अमिताक मारपाक हाडलेली आनी ही E1 गाडी प्रज्योत गांवकर. ह्या प्रज्योत गांवकराचे बद्दल आमी उलोवपाक ह्याच खातीर आयल्या. सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय, तुम्ही आयकलां आसतलें की प्रेस कॉन्फरन्स तेजे हांवें कोणाक हायर केलें ना, हांवें कोणाक पयशे दिले ना आनी म्हज्या तकल्यान बसून हाजेर अटॅक करपाचो म्हणजे हेच जालें ना. कसलेच तरेचें प्लॅनिंग हे म्हज्या ऑफिसांतल्यान किंवा म्हज्या तकल्यांतल्यान जालें ना. की अमित नायकाक मारपा खातीर आपले मनीस कोणूच ना, आपले ऑफिस सुद्दां इनवॉल्ड ना. पण ह्या सुभाष फळदेसायक आमी विचारपाक सोदता, पोलीस इन्व्हेस्टिगेशनाक जेन्ना ह्या प्रज्योत गांवकराचें नांव आयलें तेन्ना तुवें प्रेस कॉन्फरन्साक सांगलेलें ना की ऑफिस इनवॉल्ड आसा काय प्रज्योत इनवॉल्ड आसा काय केपेच्या पोलिसांनी केल्लें जे इन्व्हेस्टिगेशन सारकें ना. ह्याच खातीर आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. प्रज्योत गांवकराचें ब्रँडिंग करप चालू आसा. एक टोर्नामेंट दवरला, त्या टोर्नामेंटाक सुभाष फळदेसाय स्पॉन्सर. कोण टोर्नामेंट करता? प्रज्योत गांवकर. ह्याच खातीर आमी उलोवपाक आयल्या. 3 महिन्या पयलीं जे सप्टेंबराच्या 13 तारखेर सुभाष फळदेसायांचें काम दिलें प्रज्योताक की तूं अमिताक मोड, तुज्या फाटल्यान आमी आसा, तुज्या फाटल्यान पावर आसा. आनी ह्याच खातीर जेन्ना 3 महिन्याच्या उपरांत दबाव आयलो प्रज्योत गांवकराक, जेन्ना पोलिसांनी ह्या चार्जशीटी भितर घेतलो की प्रज्योत गांवकर मेन सूत्रधार, त्या टायमार सुद्दां सुभाष फळदेसाय उलयल्लो ना. आनी आयज जेन्ना सुभाष फळदेसाय ह्या प्रज्योत गांवकराकच घेवन जे ब्रँडिंग करता, तुवें त्या टायमार आपल्या सांगण्या वयल्यान जें केलें त्या खातीर तुजें नांव घाण जाल्लें आसा. पूण आयज तुका आपूण प्रोमोट करता. आनी ह्याच खातीर नेत्रावळीच्या ह्या गांवांतल्यान जेन्ना आमी न्यूज करता, आमचेच गांवचे काल प्रोमोट करपाक सुद्दां ह्या प्रज्योताचे इर्द गिर्द आसले. लज दिसपाक जाय की ज्या मनशान एक्यूज म्हण जेन्ना पोलिसेन ताका मेन सूत्रधार धरलेलो आसा आनी कसल्या, जेन्ना एक मनशाक जितो मारपाचो प्लॅनिंग. आनी अशे टायमार आमच्या गांवचे सुद्दां प्रोमोट करपा खातीर त्यांचे इर्द गिर्द जेन्ना लायनीक उबे रावता, लज दिसपाक जाय. सो ह्याच खातीर आमी म्हणलां की दबाव आसता पार्टी फोरमाचो, दबाव आसता खंयच्याय मनशाक प्रोमोट करपाचो, पूण कोणाक? एक क्रिमिनलाक, एक जेन्ना एक मनशाक जितो मारपा खातीर जो प्लॅनिंग करता, ताका मारपा खातीर रातच्यो गाडयेचेर अटॅक करता, त्या मनशाक प्रोमोट करपा खातीर सुभाष फळदेसाय सांगता म्हण तुमी लायनीक उबी रावता, अशें जालें तें. सो फाल्यां आयज आमकां म्हणपाक पडटा की कोणाकय मारा, आमदार आसा फाटल्यान, कोणाचेर हात घाला, आमदाराचो पावर आसा फाटल्यान, दिसूं येता. कित्याक प्रज्योत गांवकराक 3 म्हयने पर्यंत जेन्ना अरेस्ट जावपाचो आसलो प्रज्योत गांवकर पयलो, जेन्ना सुभाष फळदेसायाच्या ह्या दबावान केपे पोलिसांनी ताका अरेस्ट करपा पासून टायम काडलो. जेन्ना केपे पोलिसांनी टायम काडलो, हे प्रज्योत गांवकराक संजीवनी मेळ्ळी. पळय आपूण फ्री आसा, अरेस्ट केलो जाल्यार सुभाष फळदेसायचें नांव येवपाचें, हे इर्द गिर्द आसा तेंची नांवां येवपाची. पण जेन्ना आयज आमी जेन्ना युट्यूबाच्या ज्या सोशल मिडियाच्या फोरमांतल्यान जेन्ना पळयता की टोर्नामेंटाक सुभाष फळदेसायचो बॅनर आनी स्पॉन्सरशीप कोणाक? एक एक्यूज मनशाक. जे एक्यूज मनशाक आमी पळयला की सोशल मिडियाचेरच ह्यो बिहेऱ्यो आनी हे क्रिमिनल ज्या तरेन सुभाष फळदेसाय तांकां बॅकिंग करता. सो आमी मागता आमदारा कडेन, सांगेचो विकास बरो जाता, क्रायम करा, सोऱ्याच्यो बाटल्यो पिया, तेजे फाटल्यान आमदार आसा, हो ब्रँडिंग चलता. आनी ह्याच खातीर अमिताचेर जो अटॅक जालो, कित्याक अमित सत्य दाखयता, गटारां गायब जाल्लीं ती दाखयता, प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचें सत्य दाखयता, अशे टायमार अमिताचेर अटॅक जाता. पूण सुभाष फळदेसाय ब्रँडिंग करता. पळय सोऱ्याच्यो बाटल्यो घेवन जे क्रिमिनल रातचे टायमार लोकांच्या गाडयांचेर अटॅक करून जितो मारपाचो प्लॅन करता, त्या मनशाक सुभाष फळदेसायाची आयज सपोर्ट आनी ब्रँडिंग, फायनान्शियल हेल्प. कित्याक तूं म्हाजे बरोबर आसलो म्हण आपूण तुजे बरोबर आसा. पळय ब्रँडिंग करपा खातीर सुभाष फळदेसाय, सांगेचो आमदार, गोंय राज्याचो कॅबिनेट मिनिस्टर, तुमकां ह्या फोटवांनी दिसतलो. देव बरें करूं. नमस्कार.